म्हापसा वाठारात बेकायदेशीर घरां मोडपाच्यो कारवायो नेटान चल्ल्यात। कुचेले 36 घरां सरकारी कारवाईत मातये भरवण केली। पण म्हापशेच्या नव्या बस स्टँडा फाटल्यान एक झोपडपट्टी वडा जेतान बुरशेपण मिरयत उबी रावल्या। घाण पातळ्याच गैरवेव्हारय पळोवपाक मेळटात। पालिकेची नदर कशी कितें गेली ना हे झोपडपट्टीचेर पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा वाठारात जो नवीन बस स्टँड आसा ताच्या फाटल्यान आमकां हांगा बऱ्यो झोपडपट्ट्यो पळोवपाक मेळटा। कांय दिसा पयलीं आमी ह्या झोपडपट्ट्यांचेर बातमी केल्ली की ह्यो ज्यो झोपडपट्ट्यो आसा त्यो हांगासरल्यान काडून उडोवपाक जाय, पूण आजून मेरेन नगरपालिका जी आसा ह्या नगरपालिकेचे सीओ आसा, चेअरपर्सन आसा, तेंच्यांनी आजून हेचेर कांयच कारवाय केल्ली ना। ह्यो झोपडपट्ट्यो हांगा आसा त्याच परिस्थितीन आसा। आयज आमी हांगा परत विजीट करपाक आयली जाल्यार ज्यो झोपडपट्ट्यो ज्या परिस्थितीन आसपाक जाय त्यो आसा आनी ताच्याकून आनीक चड हांगा निर्माण जाल्ल्यो आसा। खंय तरी आयज ह्या झोपडपट्ट्यांचेर हांगासर कारवाय करून ह्यो हांगासरले जे मायग्रंट्स लोकांनी ज्यो झोपडपट्ट्यो हांगा घालून दवरिल्ल्यो आसा त्यो आयज काडपाची गरज आसा। बिकॉज कांय दिसा पयलीं आमी पळयल्लें की म्हापसा वाठारांतलो असोच एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की काय जे मायग्रंट्स लोक आसा ते हांगा झोपडपट्टी घालून रावता ते खंय तरी गैरप्रकार हांगा करतना आमकां पळोवपाक मेळ्ळे। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ह्यो ज्यो झोपडपट्ट्यो हांगा बेकायदेशीर पद्दतीन आसा त्यो आयज काडून उडोवपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयतात जे मायग्रंट्स लोक आसा तेंच्यांनी हांगा घाण करून दवरिल्ली आसा, वयता थंय आमकां हांगा गार्बेज पातळिल्ली पळोवपाक मेळटा। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना ह्यो झोपडपट्ट्यो ज्यो आसा हांगासरल्यान काडून उडोवपाक जाय। आयज जर आमचो गोंयकार खंय हांगासर मातशें तेणी आपलो कितें गाडो घातलो जर तेजे कडेन मातशें कितें लायसन ना आनी कसले डॉक्युमेंट ना जाल्यार आमी तांकां रोखडेच तेंच्या फाटल्यान धांवतात। पूण आयज जर हे मायग्रंट्स लोकांनी ज्यो हांगा झोपडपट्ट्यो ज्यो घातल्या तेंचेर कारवाय कोण करतलो? आयज हांगा तेंचेरूय कारवाय करपाची गरज आसा आनी जाता तितल्या बेगिना जी नगरपालिका आसा म्हापशेची तेंच्यांनी ह्यो झोपडपट्ट्यो आयज हांगासरल्यान काडपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।